बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. मोगाच्या म्हज्या भावा आनी भयणांनो, देवान मनशाक रुचला पांयांची नाक्षी ती माथ्याचो केस पासून, आनी सगलें देवान जे मनशाचें आख्खें जिवीत वो मनशाची पांयांची नाक्षी ती माथ्याचो केस पासून बरो रुचला. कांयच तातूंत देवान वायट रचूंक ना. आनी मनशाचें हातूंत एकूच आसा तें देवान रचूंक ना, पूण मनशान रचलां आनी तें जावन आसा पातोक. म्हाका देवान बरो रचला, पूण म्हज्या जिवितान जें हांवें रचलां तें पातोक. आनी आयज हें धारून पातका वयर एका कॅन्सरा सारक्या पातका वयर हांव उलयतां, जाल्यार म्हज्या मोगाची भयणी, म्हज्या मोगाच्या भावा, आयच्या दिसा हो ताळो तुज्या कानार पडटलो आनी हाका जेन्ना तुज्या काळजा मनाक हें जें उतर पातोक लागतलें आनी तुका कळीत जातलें तुजे भितर तें आसा म्हणून, जाल्यार त्याच वेळार ह्या पातकाक पाट कर. कित्याक आयचो दीस जावन आसा आमच्या जिवितान एक नवो दीस. कित्याक फाल्यांचो दीस हांव नको, पूण आयचो दीस जो देवान म्हाका दिला हें पातोक जें म्हज्या कानार पडून ह्या पातकाचो हांवें पाट करून हांवें बऱ्या जिवितांत भितर सरूंक. जाल्यार पातोक म्हळ्यार कितें? 1 John 3:4 आमकां म्हणटा पातोक म्हळ्यार सुमुर्तीचेर आड. जो कोण पळय सुमुर्तीचेर आड वेता हें जावन आसा पातोक. जो कोण देवाच्या उतराचेर आड वेता, देव सांगता हें कर आनी मनीस आपणाक जाय तें करता, हें पातोक. दिसा दिसपटें पवित्र मिसाच्या बलिदानान आमी सुरू करतना आमी म्हणटा हांव पातकी. आमी पातकी न्हय, पूण हांव पातकी. एक एकलो मनीस म्हणटा हांव पातकी. Romans 3:23 आमकां म्हणटा सगळीं आमी पातकी जाल्या आनी देवाचें आनंद भरीत दर्शन ओंतोल्लां. जें बरें पळय म्हज्या जिवितान येवचें आसा तें पातकान थंय एक बॅरिकेड घातल्या, वो पातकान एक आडो घातला आनी जी कुरपा देवाची व्हांवता ती पातकान आडायल्या. मोगाची भयणी, म्हज्या मोगाच्या भावा, आयच्या दिसा आमी पळोवया उत्पत्तीच्या पुस्तकान पयल्या आवेसरान 10 देवान सुके जमनीक वो सुकी जमीन जी आसली ताका जमीन म्हणून नांव दिलें, प्रितूम म्हणून नांव दिलें, आनी जमो जाल्ल्या उदकाक दोरिया वो समदीर. आनी हें जें जेवण रचलें तें देवाक बरें दिसलें. तर देवान पयलींच जमीन वो माती रचली. मोगाचे भयणी, म्हज्या मोगाच्या भावा, आयज आमी पळयता जें तेन्ना घडलेलें ते जमनीचेर ते आयज म्हज्या मोगाच्या बाबडन हे जमनीचेर घडटा आनी ही जमीन आयज बॉब मारता. उत्पत्तीच्या पुस्तकान 4:10 जेन्ना देव विचारता केनान कितें तुवें केलें, तुज्या भावाचें रोगत जमनीचेर बॉब मारता. एकल्या हाबेलाचें रोगत जमनीचेर बॉब मारतलें. आयज म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणां हें पातोक म्हळ्यार पयली पी म्हळ्यार फजोडपण.
आनी एफ्फा जोडपणाक लागून आयज ही जमीन हे जमनीचेर हे रोगोद भोब मारता. कितल्यो मर्डरी कितली म्हज्या मोगाच्या बाबडां आयज दिसा दिसपटी वायट जाता. कितलें रोगत हे जमनीचेर आसा फोचडपणाक लागून. आयज मनीस मोगाची भयणी म्हज्या मोगाच्या बाबा जी जमीन देवान बरी रोसलेली जें उदक देवान बरें रोसलेलें आयज हे जमनीचेर म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणानू आयज हे जमनीचेर एक शिराप कसो पडला. देव शिराप घालिना पूण मनशान म्हज्या मोगाच्या बाबडून आपणाचेरूच हो शिराप घेतला. आयची जमीन पिड्यार जाल्या बोब मात्ता हे जमनीचेर रावन हे रोगत. मोगाची भयणी म्हज्या मोगाच्या भावा आयज तो दोरिया बोरें उदक बोरें रोसलेलें देवान आयज तो दोरिया कुसला आनी मनीस देवाचे समुर्तीचेर आड गेला. आनी कित्या बसत गाय मनीस समुर्तीचेर आड गेला आशेक लागोन. आनी आमकां 1 तिमोथी 6:10 म्हणटा मूळ कारण जावन आसा पातखाची आशा. हो म्हज्या मनशा भावा आयज कसली तुका आनी म्हाका आशा. आनी ह्या आशेक लागोन आयज आमी समुर्तीचेर आड गेल्या. आनी आयज जें देवान रोचलेलें जें देवाक बरें दिसलें तें आमकां आयज ह्या संवसारान शियेताणां वायट दिसता. आनी ह्या खातीर हांव आपलेपणाचो मनीस जालां. पातोक म्हळ्यार आपलेपण PA म्हळ्यार आपलेपण. जाकोबाचे चिठीन 3:16 आमकां म्हणटा जो कोण मनीस आपलेपणान शियेता निड्डुकायेन शियेता ताच्या घरादाराची दुस्पट जाता आनी तरे तरेची वायटां ताच्या घरान भितर सोदतात. होय म्हज्या मोगाच्या भावान भिणान येस तें आपलेपण पातोक आपलेपण. हांव कितें करतां पळय तें हांव जाणा तुज्यान म्हाका सांगूंक जायना. उत्पत्तीच्या पुस्तकान 1:12 देव म्हज्या मोगाच्या भावा भयणानू बरी झाडां रोयता. हे जमनीचेर झाडां रोयता आनी हीं झाडां बियां दिती झाडां. ह्या झाडांक देव फळां रोयता फळां लायता वो फळां करता वो फळां तातूंत जल्म दिता. ह्या फळांक बियो आसा. ह्या झाडांचेर सुकणीं बसता आनी ही सुकणीं ही फळां खावन दुसऱ्या गांवान वेता वो दुसरे सुवातेर वेता आनी थंय आपल्या पोटांतलें भायर उडयता ते सुवातेर झाडां जाता. देव म्हज्या मोगाच्या बाबडून जें पळय देवान कितें केलेलें त्या मनशा पासत म्हजे पासत केलेलें पूण हांव समुर्तीचेर आड गेलां. म्हाका निड्डुकाय जाल्या देवाची आनी ह्या खातीर म्हज्या मोगाच्या बाबडून जें देवान केलेलें तें हांवें काडून उडयलां. आनी हांव म्हज्या मोगाच्या बाबडून समुर्तीचेर आड वचून आशेचो मनीस पयशांनी म्हजे कडेन जायत कडेन बँकां भरल्यान पूण हांवें देवाचे समुर्तीक हकमान केला. हें जावन आसा पातोक. एक मनीस जेन्ना आपल्या घराक वो आपल्या बंगल्यान जियेतणा एक दोरीक बांदून तातूंत झाडां रोयता. म्हज्या भुरग्यांनी म्हजे घरकान्नी वो भायर भितर येतल्यांनी हीं झाडां पळोवचीं आनी खुशाल जावचीं. अरे म्हज्या भावा हो म्हजे भयणी तुज्या घरान रोयलेल्या झाडाक पळोवन तूं खुशाल जाताय जाल्यार कित्याक तुजे दोळे फुट्टात दुसऱ्याचें बरेंपण पळोवन. कित्या पासत हांव एक निड्डुकायेचो मनीस जाता. देवान रोयलेलें जें बरें आयज हांवें मोगाचे भयणी म्हज्या मोगळ्या आशेक लागोन वायट करून उडयलां कातरून उडयलीं हांवें झाडां. हांव जाणां म्हज्या घरान एक हांवें शेड केली धाकटुलीशी आनी शेड केल्या उपरांत हांवें
एक झाड उजार केलें खांबो करपाक. तीन खांबे घातले आनी दुसरें झाड आसलें पळय थंय हांवें त्या झाडाचो खांबो केलो आनी ताचेर हांवें एक वांसो दवरलो आनी त्या वांशाक हांवें खिळो मारलो म्हळ्यार कोणाक काम करतल्या काडून खिळो मारलो. दुसरे दिसा सकाळीं म्हाका फोन येयलो फॉरेनराचो जो म्हज्या घरांत रावतालो. ऑर्लांडो वॉट यू डीड आय सेड वॉट आय हॅव डन आय हॅव पुट दॅट शेड नो कम एंड सी द ट्री इज क्राईंग. ट्री इज क्राईंग हांव गेलो जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भावा म्हज्या मोगाच्या भयणी जे सुवातेर हांवें खिवो मारलेलो ते सुवातेर तें झाड आपली दुखां ओतयतालें. म्हजे काळीज रोडली आनी त्या तोखतार त्या कामदाराक आपयलो तो खिवो काडलो. जाल्यार आयज झाडां जीं देवान रोचल्यां तीं देवाक नमस्कार करतात. जीं झाडां देवान रोचल्यान तीं देवाक वाकणटात. जीं झाडां देवान रोचल्यान पळय तीं तांकां पळोवन देव खुशाल जाता. जाल्यार हांव सुमुर्तीचेर आड गेलां. मोगाच्या भावा म्हजे मोगाचे भयणी हें पातोक भी म्हणल्यार फसडपण ए म्हणल्यार हापलेपण आनी टी म्हणल्यार थड्डकपण. आयज मनीस थड्डोकी जाला. आयज मनीस फुटींग जाला म्हज्या मोगाच्या बाबडनो. कित्याक मनशान आयज फुटींग जो सैतान आसा ताका म्हज्या मोगाचे बरोबर तेंको दिला. ताच्या हातान आपलो हात घातला आनी आयज म्हज्या मोगाच्या बाबडनो वो फुटींग जो सैतान चलयता पळय तसो मनीस चलता. जिवाचे सुवर्तमान 8:40-4 तुमचो बाप फुटकिरो मुदलाक थान तो फुटकिरो ताचे भितर सत रिगलेले ना तो मर्डरर आनी हो तुमचो बाप फुटकिरो. जेन्ना आमी पातखान जियेता तेन्ना तेन्ना आमचो बापूय देव न्हय पूण आमचो बापूय सैतान आनी हो फुटकिरो ताचे भितर सत ना तो मर्डरर आनी हे सगळे गूण आयज मनशाक आसा. ही तड्डकपणां मनीस ह्या संवसारांत करता आनी जो तड्डकी हो जो फुटींग ताका स्वर्गराजान म्हणटा जागो ना. आमकां प्रकाशणीचें पुस्तक 22:15 आमकां सांगता जो फुटींग मनीस जो घाडयेकणां करता तो मनीस जो वायट करता तो मनीस जो मर्डरी करता तो मनीस जो दुसऱ्याक नागयता तो मनीस मोगाचे भयणी शारा भायर आसतलो म्हणून सांगलां. जागो ना मनीस सुमुर्तीचेर आड गेला आनी ह्या तड्डकपणांक लागून ह्या फुटींगपणांक लागून म्हज्या मोगाचे दुसऱ्याक दुखयला. आयज म्हज्या मोगाच्या बाबडून आमी पळयता जें पळय कितें म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी म्हणून म्हाका बरें पूण दुसऱ्याक म्हज्या मोगाच्या बाबडून तें वायट. कित्याक मनशाचें कशियेंस म्हज्या मोगाच्या बाबड न्हू आयज कशियेंस पळय मनशाचें आसा हें मनशाचें कशियेंस काम करिना. हें मनशाचें कशियेंस आयज जालां एका लेप्रसी मनशा सारकें. ज्या मनशाक लेप्रसी जाता त्या मनशाक गोमोना त्याची कूड व ताचे हात व ताचे पांय दुखोनान म्हणटच न्हिदेन उनीर जावं आनी कोणी ताची बोटां खाल्लीं जाल्यार ताका कळना. कित्याक ह्या लेप्रसीक लागून ही कूड ताची मेल्ली आसा. तेंच जालां मनशाचें कशियेंस आयज. मोगाच्या भावा बरोबर कशियेंस मनशाचें पडलें ना दुसऱ्याचें. मनीस दुकां गळयता वो मनीस हांसता पूण कितलो तेंप रे म्हज्या भावा कितलो तेंप म्हजे भयणी ह्या संवसारांत तूं सुख जियेतलो. 60-70 or 80 बळ भलायकी आसल्यार कितलीं वर्सां तुजीं थोडी ती तूं विसरो नाकाय तेन्नाच तुका जाणवां येतली. आमचीं वर्सां
ह्या संवसारांत थोडीं थड्डोकपणां करून हें सगलें एकठांय केलेलें करून हें म्हाजें तें म्हाजें मातयेचें खाजें म्हज्या मोगाच्या भावा म्हजे मोगाचे भयणी आमकां पवित्र पुस्तक सांगता की वयताना फोणान तूं तुजो एक पयसो घेवन वयचो न्हय फोणान तुजें नांव रुपूय वयचें ना फोणान तुजें नांव रुपूय देंवचें ना साम्स 49:17 आमकां सांगता कांयच घेवन तूं वेचो न्हय एकलो जानवायेचो मनीस जोब मोगाचो देवाचो मनीस म्हणटा जोबाचें पुस्तक पयलो हांवेसर 21 ओळ विंगडो हांव आयलां विंगडो हांव वेतलो देवान म्हाका दिलें देवान म्हजें व्हेलें देवा तुजी खोशी जावं हो आशेच्या मनशा हांव एक आशेचो मनीस जाल्यार ह्या संवसारान म्हाका आस पळय आसा हाका लागून हांव देवाचे समुर्तीचेर आड गेलां देवाक हांवें दुखयलां आनी ह्या पातकान हांव फजडपणान शियेतां हापलेपणान शियेतां दड्डोकपणान शियेतां आनी हाका लागून ह्या सैतानाक हांवें म्हजो बापूय केला मोगाची भयणी म्हज्या मोगाच्या बाबा देव कितलो मोगाळ आनी देव कितलो दयाळ देवान देवाक आमची निड्डुकाय ना आनी जरी तर देवाक आमची निड्डुकाय आसली जाल्यार आदवाक आख्खो संवसारान आदाव गिरेस्त मनीस आसलो कित्याक सगलें ताणें देवान ताका दिली देवाक आमची निड्डुकाय ना पूण मोगाची भयणी म्हज्या मोगाच्या बाबा आमी निड्डुकायेन जियेता आमी आपलेपणान जियेता आनी ह्या खातीर तरेक बासांची दुयेंसां आनी दुस्पट आमच्या घराची जाता मोगाची भयणी म्हज्या मोगाच्या बाबा देव दोन दिवे रोजता आमी पळयलां दोन दिवे एक दिसाक उजवाड दिवच्याक आनी एक रातीक उजवाड दिवच्याक एक व्हडलो दिवो आनी एक धाकटो दिवो आनी तांकां वयर दवरता मळबार दवरता अंत्रलाचेर दवरता आनी हातून म्हज्या मोगाच्या दीस आनी रात हें देवाक बरें दिसलें आयज म्हज्या मोगाच्या भयणी म्हज्या मोगाच्या बाबा दीस कितें आनी रात कितें रातचें आयज कितें चलता आयज मनशाक म्हज्या मोगाचें न्हिदोंक सुसेग ना आयज मनशाक म्हज्या मोगाचें उकटे पडी रस्त्याचेर भोंवंक भोंवंक जायना सुर्यो मार आरमानी मार मोगाचे भयणी म्हज्या मोगा ही रात काळू की रात जी ह्या देवान केलेली आमकां रेस्ट करच्या खातीर वा आमकां विसो घेवच्या खातीर पूण आयज कितें चलता ह्या काळुकान ह्या काळुकान काळूक भितर सरला सैतनाचो पातक भितर सरला म्हज्या मोगाच्या बाबा ह्या काळुकान आनी जें वायट पळय तेंच चलता रातचें म्हज्या मोगा न्हिदोंक तुका जायना वयता थंयसर आवाज म्हज्या मोगाच्या भोंग तुका जायना भिरांत तुका दिसता कित्याक मनीस मनशेपणी चलो ना पूण जायत कडेन ड्राग सोरो हातून म्हज्या मोगाच्या रस्त्याचेर पळय कितले एक्सिडेंट कितलें वायट जाता मोगाची भयणी म्हज्या मोगाच्या भावा हें वायट देवान रचलेलो हो संवसार दीस आनी रात केल्ली देवान दिसाचो वावूर आनी रातचो सुसेगाद विसो घे पूण मनीस समुर्तीचेर आड गेला पयशांच्या आशेक लागून मनीस समुर्तीचेर आड गेला आनी हें जावन आसा पातक म्हज्या मोगान थड्डकपणाचें पातक थड्डकपणां म्हज्या मोगाच्या भाव म्हणून आमकां पवित्र पुस्तक सांगता प्रवास म्हणण्याच्या पुस्तकान जो वडिलांनी फातोर घातलेलो हो निसाचो फातोर आसा तो आलोय नाकाय तो आलोय नाकाय तो काडी नाकाय काडून कुशीन करिनाकाय आयज म्हज्या मोगाच्या बाबडनो तुजें भाट स्वताचें भाट जें आसा पळय तें धाकटें धाकटें जाता आनी चोरयेच्या मनशाचें भाट वाडत वता खंय व्हरतलो रे मनशा खंय व्हरतलो ही तड्डकपणां करून मोगाची भयणी म्हज्या मोगाच्या बाबा पातक म्हणल्यार तड्डकपण ती म्हणल्यार ओ म्हणल्यार अन उपकारपण मनशाचें अन उपकारपण मनीस अन उपकारी जालो आमकां उत्पत्तीचें पुस्तक पयलो आवेसुरान 26 वडीन आमकां मेळटा देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो सारको रचलो दादलो आनी बायल रोचली आपल्या सारक्याचो सारको देवान म्हज्या मोगाच्या बाबडनो मनशाक जेन्ना रोचल्या उपरांत सांगलें मनशाक म्हज्या मोगाच्या बाबडून देव म्हणटा की दुसरो हांवेसर 17 ओळीन आमकां मेळटा उत्पत्तीच्या पुस्तकान सगलें तूं खा
वो सगले तू उजार कर सगली फळा जी आसा एकाच झाडाचे तू खाय नाका। मनीस सुमूर्तीचेर आड गेलो म्हज्या मोगाच्या बाबून, कित्याक सैतानाक लागून मनशाक देवान रचलेलो आपल्या सारक्याचो सारको आपलो सुवास घालून मनशाक देवान आपल्या सारक्याचो सारको रचलेलो, पूण मनीस देवाचेर आड गेलो। कित्याक लागून? फुटींग सैतानाक लागून, फुटकिऱ्या सैतानाक लागून, आशेच्या सैतानाक लागून, गर्भाच्या सैतानाक लागून आड गेलो म्हज्या मोगाच्या बाबून। उत्पत्तीचें पुस्तक 3:34 जेन्ना सेरपेंतीच्या रुपान येवन ह्या मनशाक म्हज्या मोगाच्या आस दाखयली त्या फळाची, आनी हें फळ म्हज्या मोगाच्या बाबून तिच्या दोळ्यांक बरें दिसलें, रुचीक तें फळ आसलें, तिणेन म्हज्या मोगाच्या बाबडनू तें फळ काडलें। देवान सांगलां हात पासून लायना काय म्हणून काडलें आनी खेलें म्हज्या मोगाच्या बाबडून, खेलें आनी खेल्या उपरांत म्हज्या मोगाच्या बाबडून कितें जालें गाय? तिणेन आपल्या घोवाक दिली आनी म्हज्या मोगाच्या व्हडांतलें व्हड वायट जें आयलें हें पातोक म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणानू ह्या मनशाच्या जिवितांत भितर सरलें, मरोन आयलें। कितें केलें मनशान? कोणाची मर्डर केली? ना। कोणाक चोरलो? ना। कोण गाडयांगेर गेलो? ना। पूण देवान सांगलेलें ताचेर आड गेलो। देवाचें 1 John 3:4 सुमूर्तीचेर आड वचप म्हटल्यार पातोक जो कोण सुमूर्तीचेर आड वेता हें म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणानू पातोक। म्हणटत आयज निमाणी के म्हटल्यार कुसडेपण। आयज मनीस कुसड्यापणान जियेता। पी म्हटल्यार फजडपण, ए म्हटल्यार आपलेपण, टी म्हटल्यार तड्डकपण, हो म्हटल्यार अनुपकारपण, आनी खे म्हटल्यार कुसडेपण। आयज म्हज्या मोगाच्या बाबडून घरानूच भाव भाव कुसडेपणान जियेतात, शेजारी शेजारी कुसड्यापणान जियेता। मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाच्या बाबा आपूण आपणाक देव समेस्ता म्हज्या मोगाच्या बाबडून। तर आयज हें काळीज देव मागता, आयज हें काळीज देव मागता। तर मोगाची भयणी म्हज्या मोगा जरी तर आमचें काळीज आमी देवाक दितले जाल्यार पयले सुवातेर मोगाची भयणी म्हज्या मोगाच्या बाबा आमचें मन आमी बदलुया आनी आमच्या जिवितान म्हज्या मोगाच्या बाबून एक बरी वोस करूंक आमी वावरुया। रे धाकटेशें कांतार जें म्हणटा ह्या पातका वयर पातकाक लागोनची जुमोजा संसारांत दाळ्ळो तुका ओस तोरेच्या कुसव्यान जोल मोलोय जेजू मोजा बोगणार तुजे जोल मातूच जाले हासोन नासलोलो गोठ्यान जोल मोलो हासोन नासलोलो गोठ्यान जोल मोलो हावय बापूय रोडो दुकानी पळोवन तुका काशा दोळ्यांनी रेवडायलोलो तुका फाळयांनी रेवडायलोलो तुका फाळयांनी पातकाक लागोनची जुमोजा गायाळ हांवें केलो तुका अपराधानी जेजू हास पास विळ्ळो तुका कोश्टान तुज्या शांती मेवली म्हाका तुज्या गायांनी म्हजे गाय पिकोयल्या तुज्या गायांनी म्हजे गाय पिकोयल्या खाडाक दोरून तुज्या ओडटाले पाटीर तुजे फोडके मारताले खोणे मारला ती पारूक म्हणटाले कोणे मारला ती पारूक म्हणटाले।
तांबडे आंगोस जेजू आंगार कांटे जेजू तुज्या कोपलार खेबाडांनी जेजू कोरतालेत तुका मांगार थिपी थापटा तुज्या पोल्यार खानार कुरीस घेवन चुळ्ळूय परवतार खांदार कुरीस घेवन चुळ्ळूय परवतार हाता पांयाक जेजू खिळे मारतेले खोशी जाले प्राण सोडटो गूस तांचे उखळ्ळे दोळे प्राण सोडटो गूस तांचे उखळ्ळे दोळे होय म्हज्या मोगाच्या भावा म्हजे मोगाची भयणी ह्या पातखाक लागून म्हजो जेजू ह्या संवसारांत आयलो ह्या संवसारांत येवन कश्ट मरण सोसून म्हाका पातकांतलो जो गुलाम पातकाचो आसलो ती म्हाका सुटका दिली तर आयज म्हज्या जिवितांत हांवें कितें करूंक जाय तें आयज आमी जाणवाय घेवया आमचें मन बदल म्हणून मागोया आनी हेंच जें केलेलें जेजूक जाय म्हजे मोगाची भयणी तर देवान जें कितें रचलेलें तें बरें रचलेलें आनी तें देवाक बरें दिसलें पूण मनशान आपलेपणाक लागून मनशान आशेक लागून मनशान समृतीचेर आड वचून तें सगळें मेळें केलें तर ह्या वेळार तूं हे सुवातेर आसाय हें तूं आयकताय जाल्यार म्हजी मोगाची भयणी म्हज्या मोगाच्या भावा तुजें जिवीत बदल तुजें जिवीत बदल हेंच देवाक जाय चणाकल्यान आमी केलेलें चार वस्तू आमच्या जिवितांत गरजेच्यो सगळें सोडून ह्यो चार वस्तू पयले सुवातेर दिसा दिसपटो नियाळ कर पातकाचो दुसरे सुवातेर मन तुजें बदल तिसरे सुवातेर एक बरें कुमसार कर आनी चवथे सुवातेर बोक्सणें दी हाचे वयर ह्या वेळार तूं बसलाय पळय थंयसर बसलाय पळय थंयसर आसाय थंयसर नियाळ कर ह्या उतरांचो आनी तुजें जिवीत बदल हेंच देवाक जाय हेंच आमी केलेलें देवाक जाय तर मोगाची भयणी म्हज्या मोगाच्या बाबा ह्या वेळार माग देवा लागी ह्या पातकाक पाठ करू मन बदलू बॉक्सणे दिव एक बऱ्या कुमसारा वरवीं म्हज्या देवा म्हज्या दुनिया हांव तुका आर्गां दिता तुका दिन वाचता तुजो उपकार आटयता तुवें म्हज्या तोंडांनी उतरां घातलीं आनी जाचे वरवीं जायत्या जाणांक बरेपण आयलें म्हणून हांव स्वतमता आर्गां तुका चीज मोहिमा तुका चीज वाकडणी तुका जेजो स्तुती तुका जेजो बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवीं